हे हूक ताजें कॉयनाचे आं कॉयनाचे हें आसा आमचे कडेन आसा खंय आसा दाखय दाखय प्लीज आं वयर आसा काढून दिली वय आं सगळे आसा अरे वा वा कॅन मारू सो हो आसा कॉयन बॉक्स हो एका टायमा वयलो सामको फेमस बॉक्स आनी हे कितलेशाच मनशांक हाजो फायदो जाला आनी लोक अक्षरशः येताले ते आपली इम्पॉर्टंट कामां घेवन आनी हे पळय हे बॉक्स ताणी अजून सांबाळून दवरला म्हाका 10-15 वर्सांनी म्हाका बंद आसतलें हें